ह्या आतां ऑलमोस्ट 6 वरांचेर प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची गरज पडटा, कित्याक आज सकाळीं हांवें एक ट्वीट केल्लें की MRF ज्यांचो एक प्रोजेक्ट IPBन एप्रूव केला, म्हळ्यार 1200 नोकऱ्यो ज्यो तांणी सांगिल्ल्यो आमी दितले म्हणून, तातूंतल्यो 250 नोकऱ्यांचे इंटरव्यू फाल्यां नाथ पै शिक्षण संस्था MIDC कुडाळ हांगा एक जॉब इंटरव्यूज कुडाळाक जातात सिंधुदुर्गान म्हणून हो हांवें सकाळीं ट्वीट केल्लो आनी मुखेलमंत्र्यान तांकां वॉर्न करचें म्हणून आनी हें बंद करचें म्हणून. आतां हें म्हाका कळ्ळें कशें, म्हाका कळ्ळें एक कोंकणाय म्हणून एक थंय न्यूजपेपर आहा तांचो आनीक तुमच्या भशेन एक कितें म्हणटा तो इंटरनेट न्यूजपेपर ताजेर हें आयिल्लें आहा. दुसरें म्हणल्यार महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना MNS म्हणटा तांचो हो एडवर्टिजमेंट आहा जो तांणी सोशल मिडियाचेर फामाद केला की फाल्यां अशा अशा जाग्यार आसा आनी तांचो धीरज परब म्हणून तांचो जिल्हा अध्यक्ष म्हणल्यार डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ताणें हें सांगलां की आमी हें ऑर्गनायज करतात. आतां हें हांवें बोवाळ केलो, मुखेलमंत्र्यान तें बंद करूंक जाय आशिल्लें आनी हें भायर तुमी घेवंक शकना आनीक IPBचे कायद्याचे खाला वायलेशनाक कितें जो पनिशमेंट आसा तो MRFाक दिवंक जाय आशिल्लो. आतां जालें कितें, MRFान मुखेलमंत्र्याचे OSDक एक मेल घाली की हें सगळें कितें येता तें सोशल मिडियाचेर फॉल्स आनी आमी फर्मागुडीच इंटरव्यू घेतात म्हळ्यार अर्थान म्हाका एक पिशेंट सुण्यान घास मारला आनी हांव मदींच असो उठलां आनी MRFाच्या फाटीक लागलां. हें हाजो अर्थ असो जाता आनी ती मेल धाडटकर मुखेलमंत्र्याचे OSDक थंय एक OSD आहा जो काडटा आनी रिपोर्टरांक धाडटा आनी रिपोर्टर ते कांय चॅक करनासतना ती सांगिल्ली ती पूर्व दिशा अशें धरून तीच खरी म्हणून काडून ते घालतात. ताजें हांवें रेफरन्स गेले खेपे एसेंब्लीनूय केल्लें की अशे मनीस दवरल्यात जे 4th इस्टेट म्हळ्यार मिडियाक कंट्रोल करतात आनी दीस इज द म्हळ्यार सारकें नेपालाक बी जालां पळय तें तशेंच जावपाचें मागीर. जे सगळ्यान व्हडलें मिडिया ऑर्गनायझेशन आहा पळय तांचें ऑफीस कशें लासता पळय तें पळयलां आसतलें तुमी नेपाळाक. तें केन्ना जाता जेन्ना अशे पात्रांव तांचे रुलींग हातून ऑर्गनायझेशनान रुलींग इन्स्टिट्युशनान बशिल्ले आसता आनी ते सांगता ते बरयतात 4th इस्टेट म्हणटा ती सपोज टू कंट्रोल द अदर 3 इस्टेट्स, द लेजिस्लेचर, द एक्झिक्युटीव आनी द ज्युडिशियरी. हें सारकें करता आनी लोकशाही उरता काय म्हण तें चॅक करपाचें आसता. आतां कितें जालां गोंयांत मिडिया अशी जाल्या की तो सांगता न्ही मुखेलमंत्र्याचो कोण एक तो कोण तो कितें मॅगसीस एवॉर्ड विनर तो सादो कोण आसतलो मरे ताचो हें तो बरयता सांगता तुमी बरयता आनी बरोवन कितें सिद्ध करूंक सोदता तुमी की विजय सरदेसाय उगीच ट्वीट करता. आतां हांव एक लोकप्रतिनिधी निवडून आयिल्लो, हांव 3ऱ्यांदा निवडून आयलां आनी हांव एसेंब्लीन इश्यूज रेज करता आनी म्हाका संवय ना केन्नाच कितें अनव्हेरीफायड उलोवपाची आनी जर हांवें उलयलां जाल्यार हांव माफी मागपी. हांव खंयचीच वस्त आज मेरेन हांवें फॉल्स एलिगेशनां कोणाचेर करूंक ना आनी दर एलिगेशन केलें जाल्यार इट इज बॅक्ड बाय एविडन्स. आतां हातूंत कितें जाता तें पळय, हातूंत एक गौरेश गांवकार म्हणून एसिस्टंट न्यूज एडिटर आहा गोमंतकाचो, ताणें ह्या धीरज परब म्हणटा ताका फोनो घेतलो की हें कितें काय म्हणून तुगेलो जो एडवर्टिजमेंट आहा तुज्यो नोकऱ्यो भरपा खातीर जो तुवें जॉब इंटरव्यू जॉब फेर लायिल्ली ही सगळी फॉल्स आशिल्ली काय म्हणून. आनी ताका तो सांगता ना ना फॉल्स बील तशें कांय ना. थंय म्हणटा एक गोवा फॉरवर्ड म्हणून पक्ष आहा तांणी तांच्या लोकां खातीर एक आवाज उठयला आनी आवाज उठयला म्हणून तांणी फाटीं घेतला. मराठीन तें म्हण आहा पळय चोराच्या उलट्या बोंब्या म्हणून त्यो एक्झॅक्ट ते MRFाक लागता. धरल्या तुमकां सांगा मरे चूक जाली म्हणून. तुमी थंय सारके डिटेल दिल्ले आहा. डिटेल कितें दिल्या की 250 नोकऱ्यो 12 तारखेक ऑर्गनायज बाय MNS गोवा युनिटान ते नोकऱ्यो आसतल्यो 17,500 ते 19,000 सॅलरी आसतली
लिव्हिंग क्वॉर्टर्स आमी अरेंज करतले, नाच पळय शिक्षण संस्था MIDC थंय जातले, हें सगळें हांवें तयार केलें. कितें सांगूंक सोदता MRF की हें विजय सरदेसायांनी क्रिएट केलें. सो बेसिकली ते एक्सपोज जाल्ले आहा आनी सरकारान आनी मुखेलमंत्र्याच्या ऑफिसान तांचेर एक्शन घेवंक जाय आशिल्ली, तांकां वॉर्न करूंक जाय आसलें की तुमकां आमी आउट ऑफ द वे वचून IPBचें परमिशन दिलां, म्हळ्यार सिंगल विंडो क्लियरन्स तुमकां दिल्लें आहा. कित्याक दिलां? कित्याक नोकऱ्यो क्रिएट करच्यो आनी आमचे तरणाट्यांक त्यो नोकऱ्यो मेळच्यो म्हणून. हांव त्यो फातोर्डा नोकऱ्यो दी म्हणून सांगना, हांव म्हणटा गोंयचे तरणाट्यांक त्यो नोकऱ्यो मेळच्यो. कित्याक गोंयांत गोंयच्या सरकारान ताका सवलत दिल्ली आहा. IPB म्हणटा ती सवलत इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एक्ट म्हणून आहा आनी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या अंडर जे आमी एप्रुवलां दितात इज टू क्रिएट एम्प्लॉयमेंट. स्पेसिफीक रिजन इज टू क्रिएट एम्प्लॉयमेंट. तें जर तुमी हें करतात, कितें वायलेट करतात, जाल्यार आमचे गोंयचे मुखेलमंत्र्याच्या ऑफिसान तांचेर एक्शन घेवंक जाय आशिल्ली, तांकां वॉर्न करूंक जाय आसलें. आमचे गोंयचे मुखेलमंत्र्याचें ऑफिस कितें सांगून दाखोवंक सोदता की जे ओपोजिशनान उलयतात तांकां पिशे सुणे चाबला म्हणून, हें दाखोवंक सोदता ते. हे बोलतेच टँजंटाचेर वतात. अरे आमी गोंयचे मुखेलमंत्र्याक बोट दाखयना, पूण आतां हें तुमी करता म्हणून हांव आतां एलिगेशन करता की ह्यो सगळ्यो कंपनीक गोंयच्या सरकाराक हे भीत ना. गोंयचे इंडस्ट्री डिपार्टमेंट बोल्सान आहा तांच्या, तांचो मंत्री बोल्सान आसतलो, कित्याक ते सगळे असल्यो इलिगॅलिटीज करतात आनी हे मंत्री तांकां डिफेंड करतात एसेंब्लीन. आनी हांव हें सारकें ऑथॉरिटिवली म्हणूंक शकता, कित्याक हांवें बिलां कितलेंचदा मूव केल्लीं आहा की प्रायवेट सेक्टरान 80% रिजर्वेशन गोंयच्या तरणाट्यांक आसचें म्हणून. तें बील डिस्कशनाक येना, तें बील लॉ डिपार्टमेंटान घुस्पता आनी कितें जाता. हांवें परतें घालां, हे सेशनाक घाल्लें, तें येवंक ना. सो हाजो अर्थ कितें? तुमकां गोंयच्या इंडस्ट्री भितर गोंयचे तरणाटे नाका, तुमकां इम्पोर्टेड तरणाटे जाय. मागीर तुमी तांकां मतां दितात आनी तांचे कुस्तार तुमी जिखून येवंक सोदतात. ती वोट चोरी. सो बेसिकली हांव एक सांगूंक सोदता तें अशें की सरकाराक गोंयचो प्रायवेट सेक्टर भिना. ते जाणा की सगळ्या कामांक गोंयांत एक मेन्यू कार्ड चालू आहा, इतले पयशे दी, काम करून घे. MRF म्हणटा ताका परमिशन हांव मंत्री आसतना हांवेंय दिल्लें. कित्याक दिल्लें? हे असलेंच आसतलें, IPBचेंच क्लियरन्स आसतलें. IPB म्हळ्यार इट डजंट कम अंडर टावन प्लॅनिंग. पूण जावन सुद्दां तांकां हेल्प केल्लें आमी, कित्याक एक लोकल एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करची म्हणून. आतां कितें करतात तुमी? सो एक हांव मागता पयलें म्हणल्यार मिडिया कडेन की व्हेरीफाय करचें. थोडें तरी इन्व्हेस्टिगेटीव जर्नलिझम म्हणटा तें तुमचे भितर जितें दवरा. सारकें कोण बरोवन दिता तेंच घालूं नाकात, तें लोकशाही खातीर घातक आसता आनी मागीर तुमची क्रेडिबिलिटी डावन जातली. सरकारान कितें करूंक जाय आशिल्लें? सरकारान MRFाक वॉर्निंग दिवंकूच जाय आशिल्ली आनी जाता जाल्यार ते IPBचें परमिशन रेसिंड करपाचें फॉर वायलेशन. एकदां तरी सरकारान दाखोवचें की आपल्या भितर कितें तरी क्षमता आसा म्हणून, कितें तरी पोटन्सी आहा म्हणून. हो इम्पोर्टंट सरकार जाल्लो आहा. आज हो सरकार जो गोंयांत आहा पळय तो इम्पोर्टंट when it comes to creation of jobs. And the figures show it is the second highest unemployed state in the country. This is the figure from the Whale Engine. म्हळ्यार प्रोग्राम इम्प्लिमेंट स्टॅटिस्टिक्स आनी प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशन मिनिस्ट्रीचे CMIचे जे फिगर्स येतात ते दाखयता की आमी सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट इन द कंट्री. हे कित्या खातीर जाता? कित्याक अशें सरकार न्हिदता आनी मागीर लांच घेता आनी उगी रावता. आनी ह्यो इंडस्ट्री गोंयच्या सरकाराक भिनात. आनी इट इज नॉट फार वेन गोंयचे तरणाटे नेपाळचे आपले तरणाट्यांनी जे कितें केलां ते बाबा हांगाय बी हेंच करुया म्हणून डेस्पेरेट जावन एक दीस हें चिंतपाक लागतलें आनी हें तांकां मूव करता, पुश करता सरकारूच आमचो गोंयचो बाय बींग इनएक्टीव. सो हें हांव तुमकां सांगूंक सोदता न्हू तें इतलेंच की पयलें म्हणल्यार मुखेलमंत्र्याचे OSD म्हणून हांव डायरेक्ट म्हणटा, कित्याक हें जे OSDक MRFाचें लेटर आयलां हें सगळें तुमच्या पेपरांनी भोंवलें. हें कशें आयलें भायर? MRFान बरयलां मुखेलमंत्र्याच्या OSDक. तुमकां कशें मेळ्ळें तें? कित्याक तुमकां ताणें दिलें तें. तुमकां ताणें दिलें, कित्याक दिलें तो दाखोवंक सोदता की हांव जें उलयतां तें फट म्हणून.
सो ताका एक पयलीं कळपाक जाय हो कोण OSD आहा पळय ताका कळपाक जाय ताचें नांव काडना हांव आतां फुडले खेपे नांव काडटलो आनी बाय बायोडेटा ताची कुंडली सांगतलो हांव आतां काडना कित्याक म्हाका एक म्हळ्यार कितें इट इज नॉट करेक्ट जस्ट टू नेम एंड डिफेम समबडी बट दीस इज नॉट डिफेमिंग आय विल हॅव टू नेम हिम ताका एक कळपाक जाय की बाबा आमी ओगीच कशेंय उलोवपी न्ही हांव एक रिस्पॉन्सिबल लोकप्रतिनिधी आनी ओपोजिशनाचें काम आसता सरकार चुकता तें पॉयंट आवट करप सरकारान चुकप ना हें सरकारान केअर घेवंक जाय ओ चुकले जाल्यार करेक्टीव मेजर घेवंक जाय ते सरकारान करूंक जाय आनी सरकार करता हांवें एलिगेशन आज सकाळीं म्हजी ट्वीट पळय हांवें गोंयचे मुखेलमंत्र्याचेर अटॅक करूंक ना हांवें अटॅक केला MRFचेर आनी सांगलां की गोंयचे मुखेलमंत्र्याच्या ऑफिसान तांकां व्हेरीफाय करचें वॉर्न करचें आनी हें बंद करचें आनी गोंयचे तरणाट्यांक ती नोकऱ्यो मेळच्यो म्हणून नाजाल्यार तांकां वचूंदी मरे सिंधुदुर्गांत सवाय जमनी आहा थंय उसगांव प्लॅंट बंद करून MRFान वचचें थंय कोणें दवरला तुमकां खंय फावोर करता तुमी आमचे सो एक क्लियर तकलेन दवरात की आमचो पक्ष इररिस्पॉन्सिबली केन्नाच कितें उलयना आनी उलयलें आनी जर कितें सांगलें जाल्यार वी फॉलो इट अप विथ एविडन्स हें एक जालें दुसरें सरकारा कडेन हांव मागतां की हें रिपिटेडली हें जाता कितल्योच कंपनी हेंच करतात IPBच्यो क्लियरन्स घेतात मागीर थंय कारवाराक वतात नाजाल्यार सिंधुदुर्गांत वतात थंय जॉब फेर लायतात कितें चल्लां ही फकाणां सिप्ला म्हणटा तें आनी आमचे फूल कॉन्स्टिट्युएन्सी भरल्या सगळे भायले सो एक आसूंक शकता अशें की तांचो जो कोण वयर ऑफिसर आहा तो आपलो गांवूच गोंयांत हाडूंक सोदता आनी तो थंय जॉब फेर लायता सेकंड अशें आसूंक शकता की गोंयच्यो गोंयची भुरगीं जीं आहा ती इतले सॅलरीचेर काम करपाक तयार ना ती म्हणटा चड सॅलरी दी आनी रायटली सो आमचे स्टँडर्ड ऑफ लिवींग हाय आहा सो तुमी सवाय भितर हांगा तुमी स्वेट शॉप्स चलयतात चायनाक स्वेट शॉप्स म्हणून चलतात म्हळ्यार कितें आर म्हणून दवरून काम करपाक लायतात आनी एक शिफ्ट एक्स्ट्रा कर म्हणून तसलें तुमी हांगा करता आसतले वीच इज एन इम्प्रॉपर लेबर प्रॅक्टीस सो हे सगळे इनलिगॅलिटीज आर थ्रायवींग अंडर द इन गोवा वाय बिकॉज ऑफ एन इम्पोर्टंट गव्हर्मेंट अ गव्हर्मेंट दॅट गेट्स ब्रायब्ड एट एवरी स्टेज आतां हांव ही चार्ज करता नाजाल्यार जाता कित्याक हें पडते पडते एक एक्शन कित्याक दाखयना सरकार एक फॅक्टरीचेर अशें छडी कित्याक मारना दाखया मरे तुमी तुमकां कितें तरी दम आहा म्हणून पडते पडते हें कित्याक जाता कितें ती फॅक्टरी म्हणून लासूंक जाय एक दीस हें करपाक जाय इज दीस द सोल्युशन इज दीस वॉट द गोवा गव्हर्मेंट वॉन्ट्स सो आय कॉल अपॉन द गव्हर्मेंट एस्पेशली द चीफ मिनिस्टर आपले जे स्टाफ बी आहा पळय तांकां मातशें चड तांकां ते खंयच्या खंय पाविल्ले आसतले ते पर्रीकाराच्या टायमार सादे पिवन आसले ते आज गोंयचे न्यूजपेपर कितें बरोवप ते डिसायड करतात तांकां मातशें तांचेर कितें लगाम घाल नाल्यार खंयच्या खंय वतलें गोंय नेपाळ जावपाक चड वगत वचचो ना थँक्यू ना MRFाचें हेंच IPBचें परमिशन हेंच IPBचें परमिशन 1200 नोकऱ्यो करपाक म्हाका याद आसा की आमच्या वेळारूच आयिल्लें IPB म्हणटा तें टावन प्लॅनिंग मिनिस्टर येना तातूंत इट इज अ सिंगल विंडो क्लियरन्स डन बाय द इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड पुणून एक कितें कसलें जर टावन प्लॅनिंगाची परमिशन आहा नॉट फॉर कन्स्ट्रक्शन पूण आनी कितें एलायड आसतात ती येतात थंय म्हाका याद आहा की हांवें तांकां हेल्प केल्लें तेन्ना हेल्प कित्याक केल्लें बिकॉज इट इज क्रिएटींग एम्प्लॉयमेंट सी इंडस्ट्रीच्या अगेन्स्ट न्ही हांव गोंयची इंडस्ट्री गोंयकारां खातीर जर करता जाल्यार आमी सपोर्ट करूंकूच जाय तांकां आनी MRF म्हणटा ती कालची परची इंडस्ट्री न्ही MRF म्हणटा थंय चर्चिल आलेमांव इंटरव्यून जावन दत्ता सामंत आयिल्लो तेन्ना तो स्ट्रायक ताणें मोडिल्लो आनी गोंयचे जनतेक तें सारकें दिशिल्लें कित्याक एक कल्चर ऑफ स्ट्रायक्स वी डीड नॉट वॉन्ट दॅट सो आय एम नॉट सेयींग दॅट MRF इज सम टॉम डिक एंड हॅरी नो बट चूक करता न्ही न्हू तूं थंय वता कित्याक तूं खंय चॅक केलें की गोंयची जनता गोंयचे तरणाटे येना म्हणून कामाक सांग मरे म्हाका ना तुका सिंधुदुर्गान वचपाक हे कुडाळाक वचपाक गरज कित्याक पडली गरज
तुवें गोंयांत ही जॉब फेर केली, गोंयान ही जॉब फेराक रिस्पॉन्स बरो जालो ना म्हणून तूं थंय वता, दाखय मरे. तूं करीत ना, पयलींच जॉब फेर थंय लायता. हांवें तुका सांगता आतां MD आसा IDCचो, तो प्रभिमल अभिषेक म्हणून, ताजे कडेन हांव कितलेच फातर्डेचे भुरगे जे हांगा वेर्ना इंडस्ट्रियल इस्टेटीन काम करतात तांचेर अन्याय जाता, तांकां ट्रान्सफर करतात. खंय करतात? सिक्कीम. आनी दर वचना जाल्यार तूं आवट. हे सगळें कोण करता? हे भायले जे बॉस बसल्या तांचे, ते तांकां गोंयकारांक निखळायतात आनी आपल्या गांवांतल्या मनशांक हाडून गोंयकार करतात. हेच भशेन ती वोट चोरी जाता. एक दीस हांकां सगळ्यांक रजिस्टर करतले आनी मागीर म्हणटले ना आमी हे जिखूंक शकना इलेक्शन गोंयकारांच्या मतांनी, आमकां खबर आहा आमी पडटा म्हणून नेपाळच्यान मतां सोदूंक भोंवतात आनी कोणा बरोबर फोटो मारतात. तो प्रेसिडेंट अध्यक्ष आहा तो कित्याक मारता? सगळे हे समाजा कडेन बरोबर वोट हे फोटो कित्याक मारून घालता? तांचेर निर्भर आहा हे फुडलें इलेक्शन तांचें. गोंयची मतां गेली ती, गोंयची मतां कशी पडटली? गोंयांत तरणाट्यांक जर तूं नोकरी दिवंक शकना, गोंयांत नेपोटिझम चलता, गोंयांत अनएम्प्लॉयमेंट हाय आहा आनी गोंयांत करप्शन चड आहा, जाल्यार दीस इज एक्झॅक्टली द 3 रिजन्स नेपाल हॅपन. हे 3 कारणां खातीर नेपाल जालें जें कितें जालां तें. म्हळ्यार एंटायर पॉलिटिकल इस्टॅब्लिशमेंटान तरणाट्यांचो फेथ गेलो. ओपोजिशनूय म्हणजे चोर, रुलिंगूय चोर, सगळे चोर लासून उडोवया म्हणून, पार्लमेंटाक उजो घालया म्हणून. हे कित्याक जाता? जेन्ना तूं एक एज ग्रुपाक डेस्परेट करता, तांकां आनी पर्याय ना अशें जातकर मागीर हें जाता. आनी गोंयांत एक्झॅक्ट हेच पोजिशन जावपाक लागलां. फेवरेटिझम भरपूर चल्ला. गोंयच्यो सरकारी नोकऱ्यो फक्त तांचे केडराक ना जाल्यार त्यो विकल्यो वता. हें सगळ्यांक खबर आहा. जॉब स्कॅम म्हणटा ती केस कोणें रजिस्टर केली? गोंयच्या पुलिसान रजिस्टर केली. हांव म्हणना हें गोंयचे पुलीस सांगता की नोकऱ्यो विकता म्हणून गोंयांत. अनएम्प्लॉयमेंट हाय आहा, फेवरेटिझमान जाता हें सगळ्यांक खबर आहा. सगळ्या कडेन तूं पळय, आमचे लागींच तूं पळय कितें जाता तें. सो हे सगळें इज एन एक्झॅक्ट पोटंट कॉम्बिनेशन फॉर वन डे दीस टिकींग टायम बॉम्ब टू ब्लास्ट. आनी सरकारान हाची दखल घेवची आनी एक्ट करचें आनी दाखोवचें की आमी सरकार म्हणटा ती वस्त आसा म्हणून. गोंयांत आतां तुका सांगता टायम एंड अगेन गोंयची हांगा हॉस्पिटलां, तें सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा तें मॉर्ग जाल्लें आहा. थंय मनीस गेलो जाल्यार मनीस मरता अशी परिस्थिती जाल्ली आहा. थंय एम्ब्युलन्सी चलना, थंय तांचे दोतोर ना, थंय सोरोप चाबिल्ले. हे दिसांनी सोरोप ब्रिडींग सिजन येता आतां कोणाचो हाचो रसल बायपलाचो. आनी सगळे जे शेतान वता हांव सगळे गोंयकारा कडेन मागता कुयदाद घेयात. कित्याक ह्याच गेल्या आठवड्यान एक 4 जाण सुमार मेल्ले आहा. आनी आमचें आतां हार्वेस्टींग स्टार्ट जातलें. आतां हार्वेस्टींग सगळें फातोर्डा हांवूच करता रे. तातूंत मनशाक भितर वचचो पडना, तें मॅकनायज जाता. पूण तें पळोवपाक पिकलां काय ना, शेत जालां काय ना हें पळोवपाक लोक वतात आनी तेन्ना तो घास मारता. आनी हांचे कडेन एंटीवेनम ना. ही परिस्थिती आहा. सो गोंयांत सरकार म्हणटा ती वस्त आसा काय म्हणून. काल एक बरो व्हडलो प्रॉमिनंट मुसलमान एक्टिविस्ट, ताका पॅरालिटीक स्ट्रोक आयलो. ताणें म्हाका मॅसेज घाली, आपल्याक सकाळीं एडमीट केल्लो, रात मेरेन आपल्या म्हऱ्यान कोण दोतोर येवंक ना. हांवें हेल्थ मिनिस्टराक मॅसेज घाली की बाबा सरकार आसा म्हणटा तरी मातशें दाखय म्हणून. आनी सादो न्हिदो मनीस, तुमी सगळे वळखतात ताका. कब्रस्ताना खातीर सगळ्यांत चड आवाज उठोवपी मनीस तो. ताची परिस्थिती ही जाल्ली. मागीर म्हाका दिसता खंयच्या मागीर म्हाका ते सुपरिंटेंडंट दोतोर बोरकारान हें घाला, ना आमी हें केल्लें तें केल्लें. कांय ना. दिस कंप्लीट कॉलॅप्स ऑफ द गव्हर्मेंट मशिनरी इन गोवा. सो देन दीस इज वॉट इज गोइंग टू मेक पीपल डेस्परेट. ना त्यो कॅन्सल केले ताणें. ताका धरलें न्ही, धरतकच तें कितें सांगचें पडटा न्ही कितें तरी. कितें सांगूंक सोदता तें कांय जावंकूच नाशिल्लें. आरे पण हें आमी सगळें तयार केलें. ना ना हें कितें आहा, एक आसूंक शकता 17,500 ते 19,000 कुड बी लेस सॅलरी. कुड बी लेस. आय एम नॉट सेइंग इट्स लेस. कुड बी. कित्याक हांव ते एज ग्रुपान ना टू एसेस.
आनी थंय सवाय मेळटा हांगा म्हारग पडटा. पूण थंयचे लोक हांगा येतात पळय तांकां रावचें पडटा न्ही रे. आमचे लोक आमच्या घरान रावतात न्ही. सो देरफॉर द कॉस्ट इज रेड्यूस न्ही. सो हे सगळे फॅक्टर्स आहात. पूण वी हॅव टू लूक एट दीस दॅट आमी कायदो कित्याक केलो. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एक्ट म्हणटा तो कित्याक केलो. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एरिया म्हणून डिक्लेअर कित्याक करतात आमी अंडर द इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड. हो कित्याक करतात की नोकऱ्यो तयार जावच्यो म्हणून आमी जमनीचें रुपांतर करपाक फॅसिलिटेट करतात. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणटा इज अ कन्वर्जन मेकॅनिझम टू कन्वर्ट लँड फॉर द पर्पज ऑफ इंडस्ट्री टू क्रिएट एम्प्लॉयमेंट. नथिंग रॉंग इन दॅट. Where the government thinks it's a green industry, where the government thinks it's going to create employment, we have to. नाजाल्यार आमचे भुरगे वचप खंय. लंडन भरले, आतां आयर्लंड भरपा पावले. ही परिस्थिती आहा. म्हणून एक ही परिस्थिती आहा की गोंयकार हिथ्रो एअरपोर्टाचेर चड गोंयकार दिसतात मोपांनी. हें हांव क्लियर सांगूंक शकता. मोपान पसून हेच सिंधुदुर्गांतलेच लोक चड आसतले. मे बी सारकें एक्झामीन करून गेले जाल्यार. पूण कोंकणी चड आयकूंक येता हिथ्रोचेर, कमी आयकूंक येता मोपाचेर. ही परिस्थिती सारकी ठामपणान हांव सांगूंक शकता. नाजाल्यार वचून चॅक करची. As a party, would you be trying to confirm whether the Kudal job fair actually... We have confirmed. We have confirmed. No. Whether it might go through. They may No. Now they have this thing. He is on record that district president of the MNS has said that they have made noise. Therefore, they have rescinded it. But they were caught with their pants down. It's a simple thing. You are exposed, and therefore you have taken a U-turn. But don't try to prove that something is wrong with us, and that too with me. I am the last person to speak something without verifying it. And this is not done by my party. It is done by me, myself. I have tweeted it. And Chief Minister knows me very well. He knows that I am not a person who is going to speak just off the cuff. हांव खर्चोच ना म्हणून. हांव दादा व्हेरीफाय करून उलयतलो म्हणून. हें ताका खबर आहा. इतलें आजून कशें चलता म्हळ्यार कितें ताजो तो OSD आहा तो ताजे परस वयर पावलो आसतलो. अशें जालां आसतलें. तो डिसायड करता आसतलो आतां स्ट्रॅटेजी फुडली. नाजाल्यार मुखेलमंत्री म्हाका बरो वळखता. ताका भरपूर खबर आहा हांव उगीच काडली जीब लायली ताळ्यार करपी न्ही म्हणून.